साडीचे ब्लाउज इग्नोर करा कित्याक. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, आयच्या व्हिडिओन तुमकां दिसतली साडी ड्रेपिंग एक न्यू स्टायलीन, मातशें इजी स्टायलीन. तुमकां खूबदां हें दाखयलां आसतलें साडी ड्रेपिंग, प्री प्लेटिंग, साडी फूल न्हेसून कशी काडून दवरप, हें सगळें दाखयता. बट टायमार जर तुमी न्हेसता, जेंची ऑलरेडी ट्रेन आसा तांकां कळटा, बट प्लीट्स काडपाक पदराचे आनी मेन ज्यो मिरयो आसता त्यो काडपाक त्रास जाता. त्यो कश्यो इजी हितून काडपाच्यो ते हांव तुमकां ह्या व्हिडिओन दाखयतलें. एक नवी ट्रीक आसा जितून मातशें तुमकां इजी पडटलें. चलात तर तुमी. फ्रेंड्स, हांवें ही साडी घेतल्या, अशी घेतल्या. आतां कित्याक हांवें अशी घेतल्या, हेवी साडी आसा, बट हेवी साडीन कितें जाता, पदर आनी मिरयो काडपाक इजी आसता. आनी ही साडी कशी आसा, फुलता तसली. सो हे कित्याक दाखयता हांव तुमकां, फुलता तसली साडयेची सुद्दां विदावट आयर्न करून तुमी कशें बसोवंक शकता. ताका लागून हेवी साडयेचे तुमकां हांव दाखयतलें नेक्स्ट टायम, पण ही आतां सद्या अशी घेतल्या. सो चलात तर करया सुरू. सो फ्रेंड्स, ब्लाउज इग्नोर करा कित्याक साडये वयलो ब्लाउज हांवें घालूना, जस्ट एक टॉप घातला. सो आतां तुमकां हांव दाखयता. सो साडी अशी घेतल्या हांवें आनी तिजो इल्लोसो पार्ट हांव म्हळ्यार स्टार्ट करता पळय तसो फोल्ड केला, म्हळ्यार भितर घेतल्या कित्याक ती साडी न्हू खूब व्हडली जाता. सो अशी ते तुमी इग्नोर करा, ते व्हडलेशें ना, ते हांवें केला आनी स्टार्ट केली. अशी फोल्ड केला हांवें, शेपर यूज करूना, नॉर्मल घागरो घातला आनी लूज बांदला. तुमकां कसो कम्फर्टेबल आहा तसो तुमी बांदपाचो. सो फाटल्यांतल्यान ती अशी सगळी घागऱ्यान भितर घालून फुडें पर्यंत हाडली, म्हळ्यार रायटाच्यान स्टार्ट करून फूल रावंड करून परत रायटान येयलें. आतां हें नवी कित्याक म्हणटा, आतां हांवें कितें केलें जाणा, मिरयो हरशी ह्यो मदीं काडटा त्यो लास्टाक काडटा, पण हांवें एक मिरी काडून जस्ट खोयल्या, म्हळ्यार एक रफ काडल्या आनी सोमतो घुंवडोवन हाडलो आनी आतां पदर काडटा. आतां पदराचें कशें कितें, साडयेचो ब्रेथ आसता तो सगळ्यांचो डिफरंट आसता न्ही, सेम आसना. सो आतां पळय ही बॉर्डर येद्दी व्हडली बॉर्डर आहा, पण आतां इतलो व्हडलो पदर कोण घेयना. घेता थोडी जाल्यार थंयच्यान स्टार्ट करपाचें. हांव मातशें कमी करता. सो अशें धरलें हांवें. हांव मुद्दम परत परत दाखयता, ती फिंगर्स कशी धरला ती पळोवंक जाय म्हणून. सो थंयच्यान हांवें स्टार्ट केलो आनी जी बॉर्डर पळय दिसता तो मातसो व्हडलो आनी तेजे भितर पळय आहा न्हू तो मातसो धाकटो. कित्याक पळय असो प्रॉब्लम जाता, ती पावना. तें मुद्दम दाखोवपाक तशें केलें. आतां हांवें परत सोडली आनी आतां बारीक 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 स्टार्ट केली. म्हळ्यार जितली बारीक घेता पळय न्हू भितर, सो ते मागीर दिसपाचो प्रश्न येयना. म्हळ्यार पळय ही बॉर्डर मातशी मोठी, म्हळ्यार तुमकां जाय तितली, हेज्या बारीकूय जाता आनी बाकीच्यो पळय तेजी हें आनी ते बारीक बारीक कमी करीत येयला. आनी हेका हांव आयर्न करचें ना, हांव तुमकां विदावट आयर्न दाखयता. आनी ही साडी मातशी फुलता तो मटिरियल, जर बसता तो आसा, जॉर्जट आसा, ते रोखडे जाता. आनी अशें एक हांवें क्लीप लायला. सेफ्टी पिनूय लावंक शकता, बट हांवें लावना, जस्ट क्लीप लायल्यार इजी जाता. तुमचे कडेन कसलेय क्लीप आसल्यार तुमी लावंक शकता. सो आतां मातशी ती हांव सारकी करता अशी. ते जी प्लीट काडला ते वायज हांवें ते धरला आनी आतां हांव आयर्न करचें ना न्हू म्हणून मातशें अशें हांव ती रब करून बरी बसयता. तुमी करूं शकता तशें. आयर्न करपाचें आसल्यार तुमी आयर्न करूं शकता, पण तुमकां इन्स्टंट जेन्ना न्हेसोंक जाय, चड टायम ना, तेन्ना तुमी अशें करूंक शकता. सो हांगा एक आतां हांव क्लीप लायतलें, म्हणटी ती साडी सारकी त्यो मिरयो काडल्या त्यो बऱ्यो सेफ उरतल्यो. आनी सेम प्रोसिजर आतां हांव फुडें सरतलें. परत सारकी बॉर्डर वायज करून अशी टक करीत रावपाची. परत रब केलें हांवें, मातशी बसयली आनी परत एक ताका आतां क्लीप लावन ताका हांव सेफ करता. आतां नेक्स्ट कितें आसा, जेन्ना आमी पदर लायता न्ही, कितलो जाय तो पयलीं लेंथ पळोवपाचो. सो हांवें मेजर केलो. सो थंय जेन्ना पदर लायता न्ही, अशी जी भितरल्यान पळय बॉर्डर आसता ती, ताका हांव आतां मातशी अशी भायर हाडटलें आनी एक पीन लावन दवरतलें पळय अशी. मातसो ताका इल्लोसो असो फोल्ड ट्विस्ट कसो दिवपाचो, ताका एक पीन लावपाची. तशें केलें न्हू मागीर तो बरो बसता. हे पळय असो सारकें तुमकां क्लियर दिसलां आसतलें. सो थंय पीन लावन ती हांव तशी थंय सेफ करलें, मागीर हालचें ना. सो अशें पीन लायलें म्हणटकूर ती आतां बरी अशें क्रॉस अशें मातशें स्लांटींग कशें पदर मागीर रावपाक बरो जाता.
आतां मिरी बाय मिरी म्हळ्यार 1 बाय 1 ती हांव अशी बरी स्प्रेड करून ताका मातशें अशें हातान तसो प्रेस करता कशें अशें मातशें स्लायटली रब करून घेवपाचें त्यो बऱ्यो बसता मागीर. जालो तो सेट. ताका आनी आयन करपाची गरज ना. आतां हांव तें क्लिप काडटा आनी ताका सेफ्टी पिन लावन ताका फायनल केलो हांवें लायलो. आनी तो काडपाचो हालपाचो ना. फाटल्यान तुमी अशें लावंक शकता. सो पदर लायलो उपरांत आतां हांव मदल्यो मिरयो काडपाक ते रिमेनींग जो पार्ट आसलो साडयेचो तो फुडें हाडलो आनी जस्ट वयलो. आतां एक मातसो न्यू चेंज आसा. तुमकां इजी लागूंक शकता आनी थोड्यांक तें मातशें डिफिकल्टूय लागूंक शकता. सो हांव कितें करता जाणा सकयल्यान अश्यो मिरयो घेता. एक कित्याक तें तुमकां फुडें कळटलें. सकयल्यान अश्यो मिरयो घेता. थोड्यांक बँड बी मातसो जावन पळोवपाक त्रास आसा जाल्यार जावचें ना, वयल्यानूच काडच्यो पडटल्यो. थोड्यांक जाता जाल्यार इजी जातलें मातशें. अश्यो साडी आसता पळय फुलतात त्यो न्हेसपाक म्हळ्यार मातसो खूब जाणांक हेडेक जाता. त्यो मिरयो बसच ना. सो ताका लागून आमी पोंच्यान पळय स्टार्ट केल्यो जाल्यार केल्यो म्हणटकूच त्यो पांयां पोंदां मातश्यो दवरपाच्यो. हांवें कशें तें आतां बँड जावन हें केलां पांयां पोंदां दवरलां तशें मातशें पांयां पोंदां दवरपाचें आनी पळय हांगच्यान ही फर्स्ट मिरी जी हांवें रफ काडलेली ती हांवें मातशें हातीन अशी प्रेस केली आनी आतां थंयच्यान वयर जशी मिरी काडटा पळय न्हू तशें ते पांयां कडेन दवरल्यार ती सारकी तेजेर ती सारकी घडी येता. सो तुमच्यो मिरयो बऱ्यो अश्यो बसोन म्हळ्यार ऑलरेडीच त्यो सेट जावन येता. कित्याक तुमी पांयां कडेन ऑलरेडी काडून दवरला न्हू. सो त्यो मातश्यो घट्ट धरपाच्यो आनी वयऱ्यो बी ओडून मातश्यो त्यो मिरयो काडपाच्यो. सारकी लायन येता. तेच मेजरमेंटान येता. तुका आनी टेंशन ना. तुमी हें करून पळयात. जमता जाल्यार मे बी तुमकां इजी जायत. हांवें एक न्यू ट्रीक अशीच दाखयल्या तुमकां. नाजाल्यार जशें नॉर्मल काडटा पळय तशें तुमी काडूंक शकता. हेकाय चड टायम लागना, इजिली जाता तें. एक सेफ्टी पिन घेवन हांवें मिरयांक लायल्यो म्हळ्यार ताका लॉक केलें. कित्याक ते अशें ई बॉर्डर म्हाका लावंक जाय न्हू ताका लागून थंय सोडली जाल्यार त्यो सुट्टल्यो म्हणून हांवें ताका सेफ्टी पिन लायली आनी अशी ओडून घेतली. अशी ओडून घेवन घागऱ्या पर्यंत लावपाची. हांव अशें चड सायडीक प्लिट्स काडूना हांवें. तुमकां जाय तशें तुमी काडूंक शकता. ओके. सो ती थंय सेव उरली म्हणटकूर जे मिरयांक हांवें लॉक केल्ले ते हांवें काडल्यो आनी आतां त्यो हांव मिरयो जश्यो खयता तश्यो खयतले. बट खूब जाणांक आतां आवडटा की त्यो स्प्रेड करून घालपाक. कित्याक आतां तो ट्रेंड येयला. मिरयो मातश्यो स्प्रेड करून घालता एकामेकाचेर घालना. तो सेम वे हांव त्यो स्प्रेड करून भितर घालतलें. कशें त्यो पळयात. सो अश्यो मिरयो सगळ्यो हांवें अश्यो भितर घातल्यो हळू हळू करून आनी हांगा पळय जो उरता इल्लोसो साडीचो पार्ट तोय भितर घालपाचो. मातसो फाटल्यानी मातशें क्लियर करपाचें ओडून अशें मातशें सेटल करपाचें आनी वयलो पदर सारको करपाचो. आतां कशी फुलोन रावता तेजेर तुमकां कळटली की साडी कशी ती. पळय ही एक मिरी पळय फुलोन रावल्या. ताका मातशी रब करून सेट करपाक ट्राय करता हांव. एकदां त्यो सेट जाल्यो न्ही आनी पांयां पोंदां धरली की त्यो बऱ्यो येता मातश्यो. स्पेशली असलो मटिरियल जर मटिरियल बरो आसा न्ही इजी जाता पळय तशें जाल्यार गरज ना व्हडलेशें पांयां कडेन धरून बी करपाक. त्यो वयरूच काडल्यार त्यो इजी येता. हो मटिरियल आतां हांवें मुद्दम असली साडी घेतल्या तुमकां अशें दाखोवपाक. आतां हांवें भितरल्यान एक पीन लायली आनी आतां सायडीनूय बीन पळय कश्यो त्यो मिरयो सारक्यो वयर सकयल जाल्यार त्यो हांव सारक्यो करता. सो असो आशिल्लो हो न्यू ट्रीक.
इजी आसा, तुम्ही ट्राय करू शकता. सो फ्रेंड्स, कंप्लीट जाल्लें आसा साडी ड्रिपींग. हे आतां काडटा हांव क्लिप्स. सो पदर आमी काडटा, आमी कितें करता, इक्वल काडपाक वयता. तेन्ना मागीर ते मोठे बारीक ते प्रॉब्लम जाता आनी कोणाक पळय बारीक पल्लू जाय न्हू. सो अशें भितर तुमी अशें ल्हान व्हड सुद्दां केल्यार जाता. भायल्यान क्लीन दिसल्यार पुरो. कित्याक एवरी साडी, ईच साडी आसता पळय न्हू, तेची ब्रेथ रुंदी म्हळ्यार ही पळय रुंदी आसता ती सेम आसना. थोड्यांची कमी थोड्यांची चड. कित्याक तेका लागून ते अशें केलें म्हणटकीर इक्वल एक एकदां सगळें येयना. सो लास्ट आहा ती मातशी रुंद आनी ती कमी. जशें हांवें एक्सप्लेन केलां तशें करून तुमी करूं शकता. तर ही साडी हांवें दाखयली कित्याक ही साडी फुलता, बेगीन बसना. सो असली साडी न्हेसपाक वाज येता. तें हांवें दाखयलां की विदावट आयर्न सुद्दां तुमी अशें करून जावं मिरयो अश्यो काडून. डिफिकल्ट जर तुमकां न्हेसपाक जाता जाल्यार, जे एक्सपर्ट आसा तांकां न्हू आं, तुमी 5 मिनटांनी न्हेसतली म्हाका खबर आसा. सो जेंकां डिफिकल्टी आसा तेणी अशें पांयां पोंदा धरून विथ द हेल्प ऑफ दीस तुमी करूंक शकता. आनी मागीर जर हात धुवन येयलो जाल्यार त्यो बसता. सो अशें आसा. आनी आतां असो पदर घेतात जावं मिरयो स्प्रेड करून लायता. सो त्या वेन हांवें दाखोवपाक ट्राय केला. सो फ्रेंड्स, चलात व्हिडिओ एंड करता. होप तुमकां आवडलो आसतलो, कितें तरी तुमकां यूज जालां आसतलें. आनी म्हाका साडीची नववारी कशी न्हेसयता तो एक व्हिडिओ रिक्वेस्टेड आसा, तोय हांव करतलें. साडयेची नववारी आनी नॉर्मल नववारी स्टेप बाय स्टेप तुमकां दाखयतलें. चलात तर मेळया फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.